म्हाका ऑक्सिजन लायलो. ऑक्सिजन लायतरी म्हाका वारो मेळटा तो लोक मेळना. आमी डॉक्टरांक कितें म्हाका वारो मेळना. तर ऑक्सिजन जाल्यार ऑक्सिजन ना, खाली सिलिंडरान म्हाका लायला. काणकोण गोंयच्या मॅपार ना काय? काणकोणकारांक प्रस्न पडला. भलायकी सेवा ही मुळावी आनी अत्यावश्यक सेवा, पूण तिवूय दिवपाक सरकाराक जड जाता. पेशंटाक ऑक्सिजन लायतात पूण सिलिंडर रिते. स्पेशलिस्ट ना. खंयचो दोतोर केन्ना येता कोणाक खबर ना. मुळावे उपचार जायनात, फुडें धाडटात. परिणाम पेशंट वाटेर मरतात. सगळो सावळो गोंधळ. पेशंट अणभव सांगतात. ताचेर हांसप काय रडप तें कळना. पळयात देविदास गांवकाराचो स्पेशल रिपोर्ट. हाडलो हांगासर आनीक ताणें म्हाका ऑक्सिजन लायलो. ऑक्सिजन लायतरी म्हाका वारो मेळटा तो लोक मेळना. आमी डॉक्टरांक कितें म्हाका वारो मेळना. तर ऑक्सिजन जाल्यार ऑक्सिजन ना, खाली सिलिंडरान म्हाका लायला. इतल्या लोक डॉक्टरांक आमच्या खबर ना बाबा हे पेशंटांक कोण भाशेन हें करचें न्ही. आनी हिंगा सुविधा येनाय ते भाशेन तुमी मातशें ह्या भाशेन करचें. आनी 24/7 हिंगा फिजिशियन दवरचो सो दॅट काणकोणकार मातशें तांचे जिबी सर्वायव जातलें, ना जाल्यार जावचें ना. काणकोणच्या हॉस्पिटलांत ओरल फॅसिलिटी बऱ्यो मेळच्यो आनी काणकोणकारांक हेल्थाच्या बाबतींत सगळ्यो सुविधा हांगासर उपलब्ध जावच्यो देखून काणकोणकार जवळ जवळ 2007 ते 2008 ह्या वर्सा साकून सातत्यान झगडत आसा. आनी काणकोणाची जी सोशल वेलफेअर कमिटी आसा ती कमिटी तर कितलीशेच फावटी तांच्यांनी पत्रव्यवहार केलो तरी पूण काणकोणकाराच्या पदराक कांयच मेळ्ळें ना. आयज तांच्यांनी परत काणकोणाक हॉस्पिटलाक भेट दिल्या आनीक परत तांच्यांनी डिमांड केल्लो आसा की इमिजिएटली बेगिनान बेगीन सरकारान हांगा लक्ष घालचें आनी जे काणकोणकाराचे डिमांड आसा निदान ते मिडल लेवलाचे सुद्दां असल्या कोता येता ते तरी आमकां दिवचे अशें तांच्यांनी आयज डिमांड केल्लो आसा. ऑल्टरनेटीव डॉक्टर दिता म्हूण पळय आतां एज अ ऑल्टरनेट डॉक्टर म्हणजे कोण फिजिशियन, गायनॅक आनी तुका पेडियाट्रीक. जाल्यार ते फिजिशियन जो पळय दीस आसता मंडे ते जाल्यार तो दोतोरूच ना. अरे बाबा तो दोतोर कित्याक येवंक ना कोणाक कांय खबर ना. लोक बाबडी येयल्ली ते प्रेग्नेंट वुमन आपले त्रास काडून हिंगा हळहळे काडटा. 12 रिपोर्ट येता डॉक्टर आज नॉट अवेलेबल. कित्याक लागून अशें घडटा? कोणूय ताका विचारता कितें बाबा तो कित्याक येवं ना आनी कितें जाला म्हणून? कांयच ना. आनी पेडिट्रिशियन आनी हे डॉक्टर कशे अवेलेबल जाताले? पेडियाट्रीक वॉर्ड आसलो तो वॉर्डूय भुरग्याचो वॉर्डून काबार करून उडयलो. आनीक थिंगा किडनी डायलिसीस युनीट केलें. डॉक्टर कोण आमचो किडनीचो आसलो तेजे आनी कितें तरी गव्हर्मेंटा मदें प्रॉब्लेम जावन तें बंद जालें आनी तो पेडियाट्रीक वॉर्ड यूज केलो. आतां त्या वॉर्डा भितर फिमेल धाडटा आनी मेल धाडटा जेंट्सा भितर. हें दुयेंस जावपाचें न्ही भुरग्यांक. जे भुरगे पळय इनोसंट भुरगे आसा ते भुरगे सीक पडटले न्ही. हे कशें ते पेडियाट्रीक वॉर्ड कित्याक आजून तयार जायना? कसली हिंगा काम चलता आनी कितें चलता? कित्याक लागून चलता? आयज हॉस्पिटल आसा कोणा लागून आसा? आमचे खातीर आसा? पब्लिका खातीर आसा वो कितें? आमकां एक काणकोणकारांक कांयच पोजतच ना. काणकोणकारांची सेवा जावपाचीच ना वो कितें हें आमकां कळक जाय. आयज आमी 80,000 पॉप्युलेशन ओवर द वर्ल्ड इज अ काणकोणाक आनी 40,000 वी आर वोटींग फॉर द इलेक्शना टायमार. जाल्यार इतलो आमचो पावर आसतना हे हॉस्पिटल कित्याक जायना तें आमकां गव्हर्मेंटान इन डिटेल दाखोवचें. अल्ट्रासावंड जे आसा मिशनरी आसा एक्विपमेंट पडले आसा ते एक्विपमेंटाचेर आज आमकां आमी बारीकसाणेन कितले पावटी मारले कितले पावटी आमी मागले की आमकां रेडिओलॉजिस्ट दिवचो म्हणून. आयज पासून आमकां रेडिओलॉजिस्ट मेळना. कितलो टायम लागता एक रेडिओलॉजिस्ट काणकोणान दिवपाक? आज मोर दॅन म्हाकाच एक्सपिरियन्स आसा 7 वर्सां जाली. दुसरें एक्सरे आमचे एक्सरे कोणा पळय कितें जालें जाल्यार एक्सरे कितें जालें एक्सरे काडटा. एक्सरे काडून कसलो फायदो? जेन्ना हिंगा तर पेडियाट्रीक डॉक्टर ना जाल्यार तो एक्सरे ऑर्थोपॅडीक डॉक्टर ना जाल्यार एक्सरे काडून कसलो फायदो? तो मडगांव पावलो की पत्तो एक्सरे काड. हो जाता टायम वेस्ट. आनी जडूच तो ट्रेजिक एक्सिडेंट मेळ्ळो तो मनीस सारवार जावना जावपाक कारण कितें? हिंगा टायम वेस्ट चड जाता. धाडून दिता मडगांव हॉस्पिटल धाडून दिता मडगांव सावन आमकां पेंजीम धाडून दिता आनी लास्टाक आमकां कांयच ना. आमकां आमचो जो कोण मोगा आसा तो आमकां मेळना. तो आमकां मेळना आनी देर इज नो टायम टू सर्वायव. स्पेशलिस्ट डॉक्टर म्हणटा ते हिंगा ना. केन्नाय कोणाक हार्टाचें येयल्यार ते अंडर ट्रेनी आसा. तो हिंगासान मडगांव पावता पासून नो सर्वायव. आनी एनी ट्रेजेडी मेळट एक्सिडेंट जाल्यार तो सर्वारूच जायना. ह्याच लागून आनी हेकाच लागून हे डॉक्टर आमकां स्पेशलिस्ट काणकोणाक जाय. हांव मागता एज अ फूल फ्लेज हॉस्पिटल जाय. न्हूय डॉक्टरूच एज अ फूल फ्लेज हॉस्पिटल जावचें आनी आमच्या लोकांची ह्या काणकोणच्या लोकांची सेवा करची. हो आमचो डिमांड आमच्या सरकारा मुखार आमी घालीत आसात. आमचे काणकोण हॉस्पिटलाची वेलफेअर कमिटी हाचे बरोबर आमी सदांच
हाजीर आसा आनी आमचे डिमांड आमी घालीत आसा पूण आयज लेगून आमचो डिमांड आमकां पास जायना. आयज काणकोण तालुका केदो व्हडलो प्लस इतली पर्ज आसा प्लस मायग्रंट्स आसात आनी तांकां आमकां फावो ते हिंगा दोतोर नाय. फॉर एग्जाम्पल एक मनशा खाटाचेर येयल्यार हांगा हाडप आनी ताका हिंगसान मडगांव धाडप, तो करमल घाटार मरता. कित्याक लागून ताका फावो ते मेडिसीन पडना, दोतोर ना, ताका लागून तो मरता. दुसरें एक्सिडेंट जाले, एक्सिडेंटली केस हिंगा येता, त्या एक्सिडेंट ऑर्थोपेडीक डॉक्टर ना, स्पेशलिस्ट ना, सर्जन ना, म्हणल्यार कोता तुमी मडगांव धाडटात आनी तो मडगांव तो पावच्या आदी तो मरता कित्याक ताचें ब्लड वसत रावता. पयर एक केस जाल्ली तशीच एक्सिडेंट जावन तो मडगांव धाडटा लागून तो कबार जालो. तो हिंगाच ताका उपचार मेळ्ळो जाल्यार ते आमकां बऱ्याक पडटा, तो उरता आसलो, सर्वायव जाता आसलो. तर असले हे आमच्या पेशंटाचेर लोकांचेर सरकार आलोवाल हाडटा, असले संकश्ट हाडटा, ते कित्याक खातीर आमकां कळना. आमी काणकोणाक गोंयच्या मॅपार ना काय दिसता अशें चोवपाक गेल्यार.